The Sambhaji Nagarcha Raja 21-day Sarvajanik Ganesh in Vasco featured a grand idol crafted from 48 kilos of pearls. Inspired by the spiritual city of Kashi, organized by the Shantadurga Kala and Krida Sangh, the celebration showcases the group's creativity, devotion and cultural excellence. तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमातून हांव सांगूंक सोदतां अख्ख्या मुरगांव तालुक्यात 21 दिसांचो गणपती तो फक्त श्री शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघाचो आसा आणि खंयचेच मंडळ 21 दीस गणपती दवरना। तशेंच आमचे दोन व्हडले हे कार्यक्रम आसता, तो म्हणजे एक महाप्रसाद आणि दुसरो म्हटल्यार आमचें विसर्जन। आता कशें जालां, पयलीं सुरवातीक आमचो उत्सव किंवा आमचो क्लब ह्या वाठारा पुरतोच आसलेलो, तो आता वास्को न्हू पण पूर्ण मुरगांव आणि गोंयभर पावलेलो आसा। तर गोंयचे लोक हांगा आमच्या उत्सवाक येता, अंदूच्या वर्सा तेंच्यांनी येवचें अशें मागता। आणि हांव संतोष नायक शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचो एक मेंबर। आमी अंदू हर वर्सा आमी वेगवेगळ्या वस्तूपासून तयार करता, जशें कितें बीट्स, मागीर नाल्लाचो केलो, कोण्यांचो केलो, गेल्या वर्सा काजूचो केलो, अशी प्रत्येक वर्सा 14 वर्सां अलग अलग वस्तूपासून तयार केलो। ह्या वर्सा आमी स्पेशली पल्स म्हणजे मोतयापासून तयार केल्लो आहा। मोतयो आमकां कमीत कमी एक 45 to 48 किलो मोती लागल्या ताका ह्या करपाक। आणि हो अख्खो देखावो जो आहा तो वाराणसी काशी विश्वनाथ हेजेर आमी पळोवन हो केल्लो। जेन्ना आमी हांगा गेल्लेले वाराणसीक, तो पळोवन म्हाज्या मनान अशें जालें कित्याक ह्या फावटी हो देखावो आमी आमच्या चवथीक करपाचो आणि ते भाशेन आमी ही केल्लेली आहा। आणि वर्सान वरस आमकां कितें ना, फर्स्ट प्रायज, सेकंड प्रायज, कॉन्सोलेशन तरी गावताच गावता। आज 14 वर्सां जाली आमकां ही सगळी प्रायजां आमची आसा, म्हणजे एक वर्स अशें ना की आमकां प्रायज गावोंक ना कशें। आणि ही अख्खी काशी आमी आमच्या परीन आमी अशें हें हांगा आखल्लेली आहा। तर सगळ्या भाविकांक सांगता हांव अवश्य येवन हांगा पळोवपाचें। आणि म्हाका दिसता आमच्या साऊथ गोवान जाल्यार असो देखावो कोणूच करना, आमी एकटेच करता। शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघ स्थापन करून गेली 50 वर्सां जाल्लीं आसा। आमी खूब भुरगे आशिल्ले तेन्ना, एक 4-5-6 भुरगे अशे मेळून आमी बाल गोपाळान अशे हो क्लब स्थापन केलो। हे आतां 50 वर्सां कशी सोंपली हें आमकां कळत ना। अशें शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघान नाटकाच्या क्षेत्रांनी जावं ते खेळाच्या क्षेत्रांत जावं एक आमी वर्कशॉप घेवपाचें आसत जाल्यार तें सगळे स्कुलांक आपोवन एक आमी सर हाडून तांकां शिकयले। ड्रॉइंग जावं आमचे रांगोळी अशें। तशेंच आमी आतां घुमटाचें सुद्दां आमी एक नियोजन केल्लें आसा। आतां शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघ हो वास्को पुरतीच मर्यादीत ना, हो पूर्ण गोंयान आमी नाटकाच्या क्षेत्रांत जावं ती एकांकिका, 3 अंकी नाटक जावं आतां बे कला अकादेमीक ह्या वर्सा आमकां 3रे बक्षीस फावो जाल्लें आसा। ही आमकां उमेदीची गजाल। तशेंच आमी नरकासूर सुद्दां आमी करपाक माहीर सारके। एका टायमार आमकां कितकेशेच फावटी आमकां पयल्या बक्षीस फावो जाल्लें आसा। जावं ते आतां आमी आतां फक्त कितें कला आनी क्रीडाच म्हणून न्ही, आनी खूब क्षेत्रांनी आमी भाग घेतलो। सांगपाचें म्हटल्यार उमेद दिसता की आजुनूय आमी तेच मेंबर जावं आनी नवे मेंबर जावं आमी आजुनूय तशे टिकून रावले। कितें जडी मेळून आमी वचनासतना हो क्लब आतां आमी वयर हाडपाक, तशें आतां हे वर्स आतां हे 14 वर्सां जालीं आमच्या गणपती पुजलो म्हणून जायना। आयज इतके भावीक गोंयभर येता आनी हो गणपती प्रसन्न जाता लोकांक। कितें अशें म्हणटात की कितें मागलेली कामां पूर्ण जाता। आमकां हें आयकून खूब उमेद जाता। कितें आतां थोड्यान आनी सांगपाचें म्हणल्यार खूब आसा, कितें आमचे आनी खूब उलोवपी आसा। कितें देव बरें करूं। म्हणजे आमचे 16 तारखेक विसर्जन आसा। विसर्जन आमी सदांच आमची परंपरेनुसार मिरवणूक काडटा, दिंडी बिंडी घालून, आनी ह्या फाटी तशीच जातली। आणि पारंपरीक पद्दतीन जे आखला अशी पयलीं लोक दुसरी म्हणजे डीजे आणि हे ते करताले, पण आमी सदांच पारंपरीक पद्दतीन हे करता।
आणि आम्ही न्हू तशीच हे पारंपरीक पद्दतीन हे जातली आणि लोकांकडे सगळ्यांकडे विनवणी आसा की आमच्या दिंडेक पारंपरीक पद्दतीचे कपडे घालून येवचे हीच माझी नम्र विनंती. नॉनमॉन हे वेगळे वेगळे आमचे भुरग्यां खातीर बाळ गोपाला खातीर एक वर्कशॉप आयोजीत करता. वर्कशॉप आयोजीत करता आसतना मेन आमचें कितें आसता, ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आसता. तेंच्या खातीर कॉम्पिटिशन म्हटल्यार वर्कशॉप आसता. मागीर त्या भुरग्यां मदीं एक बरें वाद्य कोण करता ताका आमी एक उत्कृश्ट अशें एक इनाम भेटयता. तशेंच आमचे रांगोळीचे वर्कशॉप आसता. तशेंच मागीर ड्रॉइंगाचे वर्कशॉप आसता. सो वर्कशॉप्स ही 2-3 हेजी आमी घेतात हांगा आनी ते बद्दल आमच्या भुरग्यां खातीर खूब प्रतिसाद येता. सो आमी एक फुगडी आयोजीत केल्या. सो ऑल गोवा खातीर ती फुगडी आसतली 13 तारखेक. सो लास्ट टायमींग आसतलो 11 तारखेक आनी मिनिमम 8 लोकांनी पार्टिसिपेट म्हटल्यार ग्रुपाच्या 8 लोक आसचे आनी फुगडी पारंपरीक आसूंक जाय. सो सगळ्यांनी 11 तारीख म्हटल्यार म्हाका प्लीज नांवां दिवची.